नमस्कार, हांव उषा जरावकर. भांगरभूंयच्या विशेष कार्यावळीन तुमकां येवकार. सांगोडे मोल्या वाठारांत भात लागवणी खातीर कानेलाच्या उदकाची पुरवण कमी जाल्ल्यान शेतकाऱ्यांनी हुस्को उक्तायला. राज्यांत शेती वेवसाय वाटोवपाक उदका स्रोत खात्यान पयलीं उदकाची तजवीज केल्ली, पूण फुडल्या कांय दिसांत शेतांनी बसयल्ल्या पंपांतली उदका पुरवण जावंक ना जाल्यार शेती वेवसायाचेर हावळ येवपाची शक्यताय आसा असो भंय शेतकाऱ्यांक पडला. फाटले कांय दीस सांगोडे वाठारांत शेती वेवसाया खातीर कमी उदकाची पुरवण जाता. पसवल्ल्या शेतांक उदक सारकें मेळना म्हूण शेतकार चिंतेत पडल्यात. बिंबल कुळेच्यान दुदसागर न्हंयचें उदक सांगोड्या मेरेन कानेलांत व्हांवतालें. पोर्तुगीज काळा सावन शेताक कानेलाच्या उदकाची पुरवण जाता, पूण पोर्तुगीज काळांत बांदिल्ल्या कानेलाची दुरुस्ती केल्ली ना. ताका लागून बिंबल ते सांगोड्या मेरेन कानेलाक गळटी लागल्या. पोरूं खात्या अंतर्गत कानेलाची दुरुस्ती केल्ली, पूण ती सारकी जावंक नाशिल्ल्यान सांगोड्या मेरेन शेती वेवसायाक उदक पावप शक्य ना. आमदारा सयत पंच वांगड्यांनी शेती वेवसाया खातीर उदका पुरवण करपाचो यत्न केल्लो, मात शेती वेवसायाक उदका पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान अंदू खुबश्या शेतकारांनी शेतां पडींग दवरल्यांत. पंपाच्या उदकाची तजवीज केल्यार फुडाराक पडींग शेती वेवसाय चालीक लागतलो अशें थळावे म्हणटात. अश्योच म्हायती दिवपी बातम्यो आयकुपाक भांगरभूंय फेसबूक, एक्स आनी इंस्टाग्राम फॉलो करपाक विसरूं नाकात. तशेंच आमचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. देव बरें करूं.